बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां आपुरबायेचो दीस मागता आनी बाळूक जेजूचें पुणशीत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आसच्या सर्व कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण ह्या कार्याक स्वागत. आज जानेराची 5 तारीख सोनवार. आमचो नियाळ आईच्या पयल्या वचपाचेर आमी मुखार वरया. जुआवन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 3 वळी 11 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. मोगचनो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. होत्सो सुरवेर तावन तुमी आयकल्लो संदेश आमी कांय ना बरी जायनाय. तो सैतानाचे पक्षेक मेळिल्लो. आपल्या भावाकच ताणें जिवेशी मारलो. कित्या पासत ताणें भावाक जिवेशी मारलो? ताची कृत्यां खोटी आनी ताच्या भावाची नितिवंत जाल्ली देखून. बाबानो, संवसार तुमचो द्वेष करता म्हूण तुमी विस्मीत पावनाकात. आमी मरणांतली भायर सरन जिविताक उतरल्या म्हूण आमी जाणाव. आमच्या भावांचो आमी मोग करता जाल्ल्यान हें आमकां कळटा. जो कोण मोग करिना तो आनिकी मरणाच्या फासांतच उरला. आपल्या भावाचो द्वेष करता तो हर एकलो कुणीगारच सै. खंयच्याय कुणीगारांतय सासनीक जिवीत ना म्हूण तुमी जाणा. क्रिस्तान आमचे पासत आपलो जीव दिलो. हातूंत मोग कितें म्हूण आमी जाणा जाल्या. आमी आमच्या भावा भयणी पासत आमचो जीव दिवंक जाय. ह्या संवसारांत ग्रेस्त काय आसलेलो कोणी आपलो भाव गरजेन आसा तें पळोवन आपलें काळीज दारूण करीत जाल्यार ताचे सोबें देवाचो मोग कसो आसत? भुरग्यानो, खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्ही. बगार यथार्थपणी आनी कर्णेन आमी दाखोवंक जाय अशें स्वताचे मनीस म्हूण आमकां समजतलें. हाचे वरवींच देवा हुजीर आमी समाधानेन आसतल्या. आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारय सर्व संती जण आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की वर्तो म्हूण आमी समजूंक जाय. मोगचनो, आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयणेन फुडें करूंक शकतल्या. आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयणेन फुडें सरूंक शकतल्या. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत जायत्यो संगती आसात. नियाळ करूंक जायतो आसा. मुटव्यान ह्या 12 वळींनी वा 10 वळींनी आमी क्रिस्तवांनी कसल्या रितीचो संबंध दवरयेत म्हणून जुआंव सांगता. आमी क्रिस्तवांनी
चार रितीच्या संबंधांत वाडयेत. संबंध म्हळ्यार कोणा लागीं? हेरा लागीं. कसले ते चार संबंध? एक मर्डर, खुनी वा खून. दुसरें हेट्रेड, द्वेष. तिसरें इंडिफरन्स, म्हणजे म्हाका कांय पडोवन वचोंक ना म्हणचो मनोभाव. आनी अकरेचो संबंध मोग. मोग उतरांचो मात्र न्ही, बगार करण्याचो. आमी क्रिस्तांवांनी चार रितीच्या संबंधांत जियोवयोत. एक मर्डर, खून. दुसरें द्वेष. तिसरो संबंध म्हाका कांय पडोवंक वचोंक ना म्हणचो इंडिफरन्स. आनी चवथो क्रिस्ती करण्याचो मोग. भोवन निबडिनो, फाटल्या दिसांनी जुवांव आमचे लागीं देवाचीं भुरगीं आमी म्हणूंक लागलो. आनी ताचे उपरांत आमी देवाचीं भुरगीं कशें जाता आनी कशें जावंक जाय ह्या विशयान तो आमचे लागीं उलयते आसा. आतां आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटाना त्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय, वय की न्ही? चिंत्या एका रायाचो पूत. आतांच्या काळार राय ना, पूण त्या बदलाक चिंत्या प्रायम मिनिस्टर वा प्रेसिडेंट हांचीं भुरगीं तांच्या मट्टाक लागून तांणी जिये जाय. तें सोड न्हू, आली पोली बरी मार्गार पिवन पडले जाल्यार तांकां कोणी प्रेसिडेंट असो वा प्रायम मिनिस्टर असो पूत म्हणटात गी. तशेंच आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटाना देवाच्या भुरग्यां भाशेन आमी जिवंक जाय. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून चिंतल्यार पावना, उतरांत सांगल्यार पावना. त्या प्रमाणे आमची साल जाय जाय, आमची साल जाय जाय. आनी हे सत आमकां समजोवचे खातीर जुवांव आयच्या वाचपांत कायन आनी आबेलाचो दृश्टांत दिता. कायन आनी आबेल. आनी हांगासर कायना विशयांतल्या 3 सवालांक जुवांव जाप दिता. कायना विशयांतल्या 3 सवालांक जाप. खंयची 3 सवालां? कायन खंय थावन आयलो? खंय थावन आयलो? जुवांव म्हणटा कायन सैताना थावन आयलो. तो म्हणटा पळया, तो सैतानाचे पक्षेक मेळिल्लो, म्हणजे तो सैतानाचो. दुसरें सवाल, कायनान कितें केलें? जुवांव म्हणटा आपल्या बाबाकच ताणें जिवेशी मारलो. दुसरें सवाल जालें. तिसरें सवाल, कायनान तशें कित्याक केलें? जुवांव जाप दिता ताचीं कृत्यां खोटीं. His deeds were evil. पळया, टक टक टक. 1 word answer or 1 sentence answer. कायन खंय थावन आयला? तो खोट्याच्या पक्षेत थावन. कायनान कितें केलें? ताणें आपल्या भावाक जिवेशी मारलो. कायनान तशें कित्याक केलें? कित्याक ताचीं कृत्यां खोटीं. आपलो भाव आबेला विशयंत ताका मोसोर आसलो आनी हो मोसोर ताचो द्वेश करूंक ताका प्रेरण दिता आनी अक्रेक ताचो जीव काडच्यांत संपयता.
आनी उपरांत जो हांव म्हणटा, संवसार तुमचो द्वेश करता म्हूण तुमी विस्मीत पावो नाकात. केन्ना तुमी आबेला भशेन जियेतात तेन्ना थंयसर जायते कायन आसात. कशें आबेल नितिवंत जिणी जियेलो, सांजो हांव म्हणटा पळया, कायनाची कृत्यां खोटी आनी ताच्या भावाची नितिवंत. केन्ना आमी आबेला भशेन नितिवंत जिणी जियेता, देवाक विधेय जावन चलता, तेन्ना आमचे भोंवतणी जायते कायन उपजतात. तेंचो जो हांव म्हणटा, संवसार तुमचो द्वेश करतात म्हूण विस्मीत पावो नाकात. तुमकां जिवेशी मारूंक, तुमचो द्वेश करूंक जायते कायन उडतात म्हणून तुमी विस्मीत पावो नाकात. भोवन आनी भयणीनो, मुखारसून सांजो हांव म्हणटा की कोण आपल्या भावाचो मोग करिना तो आनिकी मरणाच्या फासांत आसा. आपल्या भावाचो द्वेश करता तो हरएकलो कुनिगार. पयलें जो हांव म्हणालो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कित्याक सुरवेर तावन आमी आयकल्लो संदेश हो. आतां म्हणटा तो, आमी आमच्या भावाचो वा भयणीची खूण करूंक नजो, तांकां जिवेशी मारूंक नजो. आनी म्हणटा, आपल्या भावाचो वा भयणीचो द्वेश करता तो कुनिगार. आमी आमच्या भावाक वा भयणीक कांय ना भशेन जिवेशी मारीचे म्हूण ना, पूण केन्ना आमी एका व्यक्तीचो द्वेश करता ते दाळा त्या व्यक्तीचे कुनिगार आमी जाता. हेंच सत जेजून मातेवाच्या वांजेलांतय सांगलेलें, वय की न्ही. कित्याक म्हळ्यार द्वेश आसा पळया, तें एक बोगाप, इंटेन्स इमोशनल फिलींग. द्वेश म्हळ्यार हो व्यक्ती म्हजे मुखार आसूं नजो, ह्या व्यक्तीक म्हजे मुखलो काडीचे. द डिझायर टू गेट रीड ऑफ अ पर्सन, वय की न्ही. केन्ना आमी एका व्यक्तीचो द्वेश करता, त्या व्यक्ती संगी आमकां उलोवंक, त्या व्यक्ती संगी आसूंक आमकां मन आसा गे ना. त्या व्यक्ती तावन पयस रावंक आमी प्रयत्न करता, त्या व्यक्तीन आमचे तावन पयस वचचें म्हूण आमी आशेता. त्या देखून द्वेश करचो आसा पळया, खून करच्याचें पयलें मेट. हेट इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स मर्डर. त्या देखून जेजून म्हणलें, केन्ना तुमी तुमच्या काळजांत एका व्यक्तीक द्वेश करतात तेन्ना तुमी कुनिगार जातात. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी कितें केलां म्हणचें मुख्य न्हय, भागर आमी कितें करूंक आशिल्लें तें गरजेचें. आमी जिवेशी मारलां वा ना म्हणचें गरजेचें न्हय, पूण एका व्यक्तीक जिवेशी मारूंक तुवें चिंतलें गी तें गरजेचें, तें गरजेचें. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, बारीच अपुरबायेची शिकवण आयच्या वाचपांत सांजोवान आमकां दिल्या. 2 सतां आज आमी समजून घेतलीं. एक कितें म्हळ्यार आमी देवाचीं भुरगीं, त्या देखून देवाच्या भुरग्यां भाशेन आमी जियेचीं. देवाचीं भुरगीं म्हळ्यार आबेला भाशेन
नितीवंतपणान, देवबिरांतीन आनी विधेयपणान चलचें. आनी अशें चलतना आमचे विरोधू जायते कायन उरतले. आमकां जिवेशी मारूंक, आमचो द्वेश करूंक आनी आमचो नाश करूंक. पूण उडास दवरा, आमी मोगान जियोंक आसा. हें पयलें सत. दुसरें, आमी एकामेकाचो मोग करूंक आसा. आनी हो मोग केवल उतरांचो मात्र न्हय, करण्याचो. आनी मोग करच्या बदलाक एका व्यक्तीचो आमी द्वेश करता जाल्यार त्या व्यक्तीचे कुनिगार आमी जाता. कित्याक कुणू न्हय मात्र करनेन आसची, आमच्या चिंतनान सयत आमी आनी एकल्याचो जीव काडूंक शकता. आमी कितें केलां म्हणच्याकी आमी कितें करूंक चिंतलें तें बारीच गरजेचें. तर मगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी सुरवेतावन आयकल्लो संदेश एकामेकाचो मोग करा. आनी एकामेकाचो मोग करच्यांत आमी देवाचीं भुरगीं जातले हांव, देवाचीं भुरगीं जावन वाडटले हांव. तर ही एक बेसांव प्रत्येक जावन आज आमी मागून घेवया. प्रार्थुया. भावन भयणीनो, आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे जेसन जोशुआ पिरेरा बेंगळूर, जेस्फिन लोबो मुंबय जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. त्या सांगता रॉबर्ट आनी डॉलर्स डिसोजा ताने मुंबय हांचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव. कंग्रॅच्युलेशन्स. देव तांचे कुटुंबाचे वेद आशिर्वादांनी बरोवन दी. तशेंच मौरिस क्रास्ता लोरेटो, वेरोनिका फेरावो गुरपूर आनी मिस्टर आनी मिसेस रोमाल्डो फेर्नांडीस देवादीन जाल्लो दीस. सर्वीस पोर देव तांकां सासणेक पिशो फाव करून दी. भावन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन आज आमी नवें सुरू करता. कालच्या दिसा वजाचो पुरशांव आनी बावटो उबारन अधिकृत रितीन ह्या नोवेनाक आमी चालन दिल्लें. आनी आज नोवेना सुरवात जातात 9 दीस. तुमी खंयसर आसात थंयसरच हें नोवेन करी येता. जे कोणाक पुणशेताक येवंक साध्य जायना, तुमी हें नोवेन आमचे सांगता करी येता. आनी आज नोवेनाचो पयलो दीस परगांवांत वावर करतल्यां पासत भेटयलेलो जावन आसा. जे कोण परगांवांत वावर करचीं गांवाक आयल्यांत तुमी बाळूक जेजूच्या पुणशेताक भेट दिवं येता. तुमचे पासत आज विशेष रितीन आमी मागता. जायते कश्ट संकश्ट काडून कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर तुमी वावुरते आसात. सर्वीस पोर देव बाळूक जेजू तुमकां सांगात दिवं दी, तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी आनी आपणाच्या गोपांत तुमकां भद्र दवरून दी म्हणून आमी ह्या वेळार मागता. तशेंच आमची वैयक्तीक तेसवा मागणी ह्या वेळार जेजू बाळकाक समर्पण दिवया. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसवांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवाड. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमची मागणी. या जपाच्या जेजू बाळका,
आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन भरले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा आमेन. जेजू बाळकातावन जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर अर्गां दिवन सांगता म्हणया, ए भोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांच्या इमाजी मोरीफाद तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी आनी सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी खळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. म्हज्या इश्टानो, आज तावन बाळक जेजूचे नवेन सुरवात जाता. मुखल्या 9 दिसांनी हर एका दिसा 9 मिसां आसात. सकाळीं 6 वरार, त्या उपरांत 7:30 वरार, तिसरे मीस 9 वरार, चवथे मीस 10:30 वरार, पांचवे मीस 1 वरार. ही सक्कळ मिसां पुणशेता भितर कोंकणींत चलतलीं. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडान. 6 वरांचे मीस उक्त्या मैदानार आसतले. तशेंच 8:15 कन्नडांत बाल येसू नमना म्हणचे एक आत्मीक हरिकथे प्रोग्राम आसतले. तुमकां ह्या नोवेनाच्या दिसांनी पुणशेताक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें दिता. दनपारां 10:30 मीस जाल्ले उपरांत भक्तिकांक जेवणाची वेवस्था आसा. नोवेनाक तुमी येता आसतना ह्या वर्सा तुमच्याच आदारान तुमचीच डायरी म्हणले बरी आसची. डायरी, बायबल डायरी घेवंक तुमी विसरूंचे नाका. इंग्लिशांत कार्मेल लायट म्हूण आनी कोंकणींत कार्मेल प्रेरण. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. पुणशेतान मेळया. देव बरें करूं.